मिस्टर लुईजीन फालेरो आयिल्ले आसा. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी उबें रावन तेंचें स्वागत करचें. अरे बाबा साइडीक राव रे बाबा. इल्ली आसा. हांव सगळ्यांच्या वतीन तेंचें welcome करता. दोन फुलांचो काळ, गोंयची नवी सकाळ, गोंयची नवी सकाळ. दादा हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी व्हडल्यान मातसो आवाज काडचो. दोन फुलांचो काळ, जेनिफराक रिक्वेस्ट करता की तेणी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. जेनिफर, पीछे ना पीछे. जेनिफर एक काम कर, पुढे कर पुढे कर पुढे कर पुढे कर. झक मारपाक गेल्या उदोच्यान आमी तर फुडें कर. हॅलो सर फुडें वच तूं. ना ना हांव फुडें वयता कदेल घेवन. फकाणां करता ते. ना घरा हय. तुकाराम हय यो फुडें यो तूं. फकाणां करतात कितें. माचयेर बसलेल्या सगळ्यांचें स्वागत करता. आयच्या कार्यक्रमाक सुरवात करता. पळय आतां आमचे हांगा दोन लिडरांची जॉयनींग जावपाक आसा. तर हांव रिक्वेस्ट करता की आल्विटो डिकुन्हा जे आमचे इंडियेचे फुटबॉल प्लेयर आसा फेमस, सो ते आमकां जॉयनींग करतले. हांव तांकां माचयेर येवचें दुसरे मेंबर आसा आमचे डायना ब्रेगन्जा जे आमचे एक्स झेडपी मेंबर आनी आमचे इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे लिडर थिवेचे. हांव डायनाक रिक्वेस्ट करता की तेणी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. ताळयो मारून स्वागत करचें. चड सुबेस मरो. हय फोटो मारो, फोटो मारो. आल्विटो डिकुन्हा हेचे बी जॉयनींग आसा. आता हांव मिस्टर संगम भोसले हांकां संगम भोसले हांकांय बीन हांव रिक्वेस्ट करता की त्याने माचयेर येवन आपली बसका घेवची. संगम भोसले हांकां नॅशनल जर्नलिजमाक चाणक्य एवॉर्डान नावाजलेले आसा. ताळयो मारून त्यांचे स्वागत करचे. आता हांव आमची ZP member Mrs Kavita Kiran Kandolkar हांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी आपली दोन उतरां सांगची. आयज हांगसर आमच्या मदीं जे आसा वेस्ट बेंगॉलाची CM तशेंच TMCची चेअरपर्सन ममता बॅनर्जी, तिका आमी दिदी म्हणटात, तशेंच लोकसभेची खासदार मोहित्रा मोवा, तशेंच बाकीचे सगळे मान्यवर TMCचे, तशेंच आमचे पंच मेंबर प्रत्येक पंचायतीचे, तशेंच पंच सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच, आनी तुमी सगळे हांगसर जमलेले किरण बाईच्या मोगान आमी एक फॅमिली कशी सदी जेन्ना जेन्ना आमी हात मारल्या तेन्ना तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा रावल्या. आयज म्हाका एकूच नमूद करून दिसता की आयज ह्या जन लोकांक पळोवन की हो थिवेचो सीट आमचो कन्फर्म आसा. हो सीट जो तृणमूल काँग्रेसाचो आयज पक्को म्हाका दिसता की आयज आमी खऱ्यांनी जिखोन घेतले आनी हो सीट आमी जिखोन दितले म्हणून. कित्याक कार्यकर्ते ही खरी आमची ताकद. आमी कार्यकर्ते कशे न्हू एक फॅमिली कशी हांगसर जमलेले आसा, सदींच जमतात. खरेंच हांव तुमचे धन्य देव बरें करूं म्हणटा. आमी पयले आसा हांगसर बीजेपी सरकारान कितें कितें केल्लें, कसलीं कारणां केल्लीं आसा पळय ती, तेंचेच मंत्री तेंचेच गव्हर्नर ही स्कॅमां उगडी करतात, पूण CM वोगी बसलेलो आसा, कांयच करिना. CM स्टेजीर रावन खाली सांगता तुमी कोण पयशे घेता जाल्यार आपल्याक सांगचे, आनी कितले सांगपाचें उरलां. तेंचेच आमदार तेंचेच गव्हर्नर सांगतात की हांगसर स्कॅमां जाल्यान गोंयांत, तरी सुद्दां कांय करिना. हेच्या फुडें तुमकां आनी बीजेपी जायी जायी कोणाक बीजेपी आनी हांगसर. त्या खातीर आमी एकूच निर्धार धरूंक जाय, बीजेपी हटाओ गोवा बचाओ. हो निर्धार घेवन आमी जर फुडें सरत जाल्यार बीजेपी अवश्य हारतली हांगसर. तुमकां खबरूच आसा हांगसर आतां आमच्या बायलांक कितली म्हारगाई लागता पळय ती. आदी गृह आधार येताले, मनोहरबाई आसतना तेणी ही चालू केल्ली स्कीम, पूण आयज आमच्या बायलांक ती सारकी येयना ही स्कीम. 1,500 1.5 हजार म्हटल्यार कोणाक येता कोणाक येयना. कोणाक लाडली लक्ष्मी बाबडी मनोहरबाई पर्रीकारान चालू केल्ली 1 लाख भुरग्याक म्हणून, ती सारकी येयना. DSSY scheme आसतली ती सारकी येयना. आमच्या सरकारान आनी आमचो सरकार फूल स्विंग येयलो युतीचो की आमी बायलांक उतर दिल्लें आहा 5-5 हजार तेंच्या एकावंटाचेर येतले. बायलांक येतले ते खरें, पूण दादले मातशे रागार मात जाले. भाभी कितें सगळ्यो स्किमी बायलांकूच काय म्हणाले. हांवें सांगलां ना, उतर दिलां पार्टेच्या वतीन की दादल्यांक कितें तरी आमी करया फुडें म्हणून. आनी लोकां कडेन जनते कडेन हांव विनंती करता की ह्यो फावटी युवतीचो फूल स्विंग सरकार तुमी दियात आमकां, आमी चलोवन दाखयता सरकार कसो चलोवंक जाय पळय तो. देव बरें. Thank you भाभी. आतां हांव आमचे बाई किरण कांदोळकर हांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी आपली दोन उतरां सांगची. आयच्या ते मातशे फ्लॅग दाखय पळय कसले ते सारके वयर, सारके वयर, सारके. Very good. आयच्या आयच्या ह्या थिवी मतदारसंघातल्या तशेंच आल्दोनच्या बैठकीक हांगासर उपस्थित वेस्ट बेंगॉलची माननीय CM Shrimati Mamata Banerjee, आमी तिका ममता दिदी म्हणटात, खासदार महुआ मोइत्रा, राज्यसभा खासदार आनी आदले गोंयचे CM बाब श्री लुईझीन फालेरो, तशेंच कोलवाळ ZP member आनी थिवीची येणाऱ्या काळांतली जिखणारी कॅन्डिडेट फुडले आमदार म्हणया आमी कविता कांदोळकर. आयजूच आमकां जे जॉयन जाल्या काँग्रेस पक्ष सोडून, कारण तुमी तिका सगळ्यांक जाणा आसतले, आयज थिवी मतदारसंघ हो 8 पंचायतीचो मतदारसंघ आहा. 2010 हितूंतल्या 7 पंचायतींनी ZP म्हणून जी जिखलेली डायना ब्रागांजा ती आयज काँग्रेस पक्षाचो त्याग करून आमकां जॉयन जाल्ली आहा. आनी खास करून आमच्या मोगान आसतलीच, पूण ममता दिदीच्या मोगान खास करून ती हांगासर जॉयन जाल्ली आहा. ती डायना ब्रागांजा, फुटबॉलर बाब एल्टन आल्विटो, सॉरी फुटबॉलर बाब आल्विटो, गोंयचो भुरगो पूण बंगालाक खेळतालो आनी बरें नांव जमयलां, बरें नांव कमयलां. आयज मुद्दम हांगासर येवन सावथाकसून येवन म्हाका दिसता हांगासर जॉयन जाला. कुडचोडे, कुडचोडेसान येवन हांगासर मुद्दम दिदीक लागून तो जॉयन जाल्लो आहा. आमचे बाकीचे सगळे बाब आमचो खासदार डॅरीक उलयता बरो, पूण आयज आपूण उलयना, म्हाका म्हणटा ना बेगीन करपाक जाय, लोकूय खंय खूब जालो आहा. ममता दिदीक आमकां खास करून आयकपाक जाय. बाकीचे सगळे मान्यवर, रिस्पेक्टेड डायस, आमचे पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, सगळे थिवी आनी आल्दोना भागांतले, आमचो बरो एक धडाडीचो जो सद्या भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्ष त्यांचो खरो जागो दाखोवपी बाब संगम भोसले, पत्रकार संगम भोसले, तशेंच जेनिफर गोम्स आनी बाकीचे आमचे सगळे व्यासपीठ पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया आनी तुमी खास करून आयज हांगासर जमलेले म्हज्या भावानो, भयणानो आनी खास करून हांव परिवार म्हणटा, कार्यकर्ते म्हणटा, परिवार, आमचो परिवार. आयज आमी कित्याक जमले हांगासर तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. कांय दीस पयले, अजून चड टायम जावना गेले, म्हाका दिसता 21 तारखेर हांवें तृणमूल पक्ष TMC पक्ष हो जॉयन केल्लो आसा. उलट्यो सुलट्यो सगळ्यो चर्चा जाताल्यो, पण एक उलो मारल्या उपरांत आमचे कार्यकर्ते सगळे येयले आनी सगळे सजमाले की आमी TMC कित्याक जॉयन जाल्या. कारण जे गोंयान पक्ष आहा, भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान जे पक्ष आहा, ज्या पक्षाक गोंयच्या लोकांनी सत्ता दिल्ली, खास करून हांव सांगता, कारण म्हाजी डिफीट जाल्ली, पूण कांय नजो राजकारणान हार जीत ही आसता. थिवेच्या लोकांनी हांगासर काँग्रेसीक मॅन्डेट दिल्ली. ह्या मॅन्डेट चोर आमदाराक घरा धाडपाक थिवेन किंवा गोंयान बाकीचे खंयचेच पक्ष सिरियस दिसना जाले. कोणी तरी म्हाका प्रश्न केलो की हालींच जी TMC येयल्या 2 म्हयने अजून जावंक ना, ह्या पक्षाक तूं कसो कितें जॉयन जाताय? इतल्या वर्सांचे पक्ष आहा हांगासर जे लोकांचे तकलेन गेल्ले आहा, लोक जाणा, पूण TMC बद्दल व्हडलीशी कोणाक खबर ना. हांवें तांकां सांगलें, राजकारणान जर क्रांती घडयतलय राजकारणान जर बदल घडयतले जाल्यार ताका एक रात पुरो, 2 म्हयन्यांची गरज आसना. अजून 1.5-2 म्हयने इलेक्शनाक येणाऱ्या काळात उरलेले आहा. जर काँग्रेसचे 10 आमदार, काँग्रेसचे 13 आमदार, आयच्या टायमार 15 आमदार, एमजीचे 2 आमदार हे जर एके रातीन निर्णय घेवन पक्ष बदलूंक शकता, सरकार पक्षान वचूंक शकता, मॅन्डेट चलोवंक शकता, जाल्यार तुमी सगळे जाण एका दिसान 15 दिसांनी तुमची मायंड कित्याक बदलूंक शकना? सगळे जाण म्हणटा टीएमसी ही भायली पार्टी. अरे बाबा, खंयची पार्टी तुमची? जे टीएमसीचेर कॉमेंट करपी हे भारतीय जनता पार्टीचे भक्त, हे आमकां सांगतले खंयची भायली आनी खंयची भितरली. हेंच्यांनी आमकां सांगपाची गरज ना. कारण जे सगळे पयले हांव भारतीय जनता पार्टी नासलो, तुमी सगळे म्हाज्या वांगडा भारतीय जनता पार्टी नासले, तुमकांय खबर आहा ज्या ज्या टायमार पार्टीच्यो मिटिंगी आसताल्यो त्या त्या टायमार भारतीय जनताच्या प्लॅटफॉर्मार 2 फोटवांक आमी हार घालताले आनी दिवली पेटयताले आनी पुजा करताले. तितूंतलो एक दीनदयाल उपाध्याय जो हो युपीचो आसा, जे फावंडर मेंबर हे संघाचे, जनसंघ म्हणून जो पक्ष निर्माण जाल्लो आनी तेजे उपरांत जनता पार्टी जाली आनी तेजे उपरांत 1980 भारतीय जनता पार्टी जाली. हेजे जे फावंडर मेंबर आहा एक दीनदयाल उपाध्याय, दुसरो श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ज्याच्या नांवान आयज जो स्टेडियम आहा, ज्याची पुजा हे भारतीय जनता पार्टीवाले करता, तेच्या वांगडा हांवूय बरो रिस्पेक्ट करता श्यामा प्रसाद मुखर्जी, रिस्पेक्टेड पर्सन. हो खंय चल्लो? तुमचो जो फावंडर मेंबर आहा हो एक बंगाली आहा, हे लक्षांत दवरचें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी. जो एका उल्यान जेणी एका गितार हो आख्खो देश जोडलो, जे आमी राष्ट्रगीत म्हणटा जनगण मन आनी सगळे स्टीप उबे रावन रिस्पेक्ट करून सगळे भारतीयांचो एक करपी आहा. हेजे जनगण आमी उबे रावन म्हणटात, रिस्पेक्टान म्हणटात, देशाक रिस्पेक्ट दितात आमी सगळे, एक जात खंयची पळयना, आमी सगळे धर्माचे लोक आमी एकटे जाता एका उलाचेर, एका राष्ट्रगीताचेर. जे जनगण मन आहा हे गीत बरोवपी श्री रवींद्रनाथ टागोर हो एक बंगाली आसा. जाल्यार ममता दिदी बंगालाकसून जर हांगा येयली जाल्यार ती भायली जाली काय कितें? तुमचो लिडर फावंडर मेंबर बंगाली आसा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी. देशाचो जो देशाक जोडपी मनीस आहा हो बंगाली आहा, ज्यांचे संस्कृती ज्यांच्या संस्काराचेर आयज आमचो भारत देश चलता, ते चलता, पूण हें चलना. अरे बाबा, तुमी भायली पार्टी म्हणटात पळय, जर तुमकां दिसता गोंयान टीएमसी येयली भायली पार्टी, जाल्यार तुमची भारतीय जनता पार्टी बंगालान वचून इलेक्शन कित्याक लडटा? तर खंयच्या आधाराचेर लडटा? होय प्रश्न आहा न्हू. सो आमी मिसगायड जावया नाका, आमी खंयचे दृश्टीन मिसगायड जावया नाका. आमकां हे इलेक्शन खंयचेय परिस्थितीन जिखपाक जाय. हो भस्मासुरा सारकिल्लो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आहा, हेका आमकां घरा धाडपाक जाय. धाडटले काय ना? फ्लॅग वयर काडून दाखयात, धाडटले काय ना? आमी थिवेन सज्ज जाल्ले आहा भारतीय जनता पार्टीक घरा धाडपाक. हम लोग भेजेंगे भारतीय जनता पार्टी को घर पे. सो येणाऱ्या काळान जी म्हारगाय वाडल्या हांव तेजेर उलयना. आयज जर एके बायलेक इतरात सिलिंडराचे रेट कितें काल मेरेन म्हणटा 850 आहली, 900 आहली, 950 केन्ना जाली ती खबर ना. पेट्रोल वाडत आहा, बाकीच्यो गोश्टी हांव सर्वसामान्य लोकांचे सांगता, हांव पेट्रोल डिझल हेजेर वचना. एक सामान्य बहुजन समाजांतल्या भुरग्याक जो 18 वर्सांचो जाता, म्हाजोय भुरगो म्हाका सांगतालो, म्हाका खबर आहा, सामान्य बहुजन समाजांतलो बारीक समाजांतलो बारीक कुटुंबांतलो भुरगे चली आसूं किंवा चलो जो कॉलेजीक वयता तेका दिसता दुसऱ्या कडेन बायक आहा, दुसऱ्या कडेन स्कुटी आहा, आपल्याक एक आवय बापायन स्कुटी दिवची किंवा मोटरसायकल दिवची. 4 वर्सां पयलीं ही स्कुटी आनी ह्यो मोटरसायकली 40,000 ते 55,000 मेरेन ऑन रोड गावताली आनी तुमी ती भुरग्यांक खंयसरले तरी लोन काडून बाकीच्यो गोश्टी करून दिताल्यात. पूण 4 वर्सां उपरांत अशें कितें जालें की ह्याच मोटरसायकलींची ह्याच बायकांची रेट 1 लाख ते 1,30,000 मेरेन जाली. जाली काय ना? सामान्य भुरग्याक तुमी कशी सॅटिस्फाय करूंक शकतली? आनी आयज मेरेन भारतीय जनता पार्टीचो एकूय भक्त, एकूय लिडर म्हारगाय कित्याक वाडली हेजेर कांयच उलयना. उलयता तर फक्त धर्माचें राजकारण करता, जातीचें राजकारण करता. आयज मेरेन सांगता जे आमकां एन्टी हिंदू म्हणटाले, तेंच्यांनी आमकां हिंदू धर्म शिकोवपाची गरज ना. ह्या भारतीय जनता पार्टीन गोंयच्या आमकां हिंदू कोण, क्रिस्तांव कोण, मुस्लीम कोण, सीख कोण हे शिकोवपाची गरज ना. आमी सक्षम आहा. आमी भारतीय जनता पार्टीक आमी हिंदूंनी पावर ऑफ एटर्नी दिवंक ना, हें लक्षांत धरपाक जाय. जातीच्या नांवान राजकारण करपाचें ना. पण ज्या दिसा आमकां मोगो एमजी पक्ष रीतसर जॉयन जालो, आयज जॉयन जाला, पूण तेंच्यांनी डिक्लेअर केली युती. अरे म्हणटा मोगो जॉयन कसो जावंक शकता टीएमसी? कारण तेंच्यांनी गोंयचो विचार केलो. सुदीन ढवळीकर बाब हो अनुभवी राजकारणी आनी गोंयचो विचार केलो. पयलो सरकार घडोवपी ते भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी जर आयज टीएमसी वांगडा मेळटा, वांगडा येता, ह्या भ्रश्टाचारी नरकासूर रुपी राक्षस रुपी सरकाराक भारतीय जनता पार्टीच्या घरात हाडपाक जाल्यार गोंयकारांनी तुमी सगळ्यांनी ओगी कित्याक रावप? आमी जातीच्या राजकारणान फटोवया नाका, आमी धर्माच्या राजकारणान फटोवया नाका. आमी पिशे न्हू. आयजूच हांव एक पोस्ट पळयतालो जो शेअर जाता, ते भियाले टीएमसी आनी एमजी एक जायना फुडें. म्हणजे पक्को हिंदुत्ववादीचो पक्ष आहा, जेका आमी मानता की महाराष्ट्रवादी पक्ष म्हणजे हो हिंदुत्ववादी पक्ष अशी गोंयची जनता मानता. ते जर आयज टीएमसी वांगडा येयलो, बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक आनी बीजेपीच्या लिडरांक पांया पंची जमीन गेली, भंय पडलो. म्हणून हांव आतां कोणा कडेन डिस्कस करतालो भायर की तेंच्यांनी एक फेक पोस्ट घातलेलो आहा कॅथलिकाच्या नांवान, क्रिस्तांव धर्माच्या भुरग्याच्या नांवान फेक पोस्ट घातलेलो आहा फेसबुकार की एकलो सांगता, कितें नांव आसा, एकलो सांगता की ना आमी दिदी काडपाक जाय, ती हांगासून बीजेपीक धांवडायतली. दुसरो क्रिस्तांवाचें नांव, पूण खरें न्हू तें. धर्माक आनी जातीक बदनाम करपाचें, टार्गेट करपाचें काम भारतीय जनता पार्टी करता. दुसरो क्रिस्तांवाच्या नांवान, कित्याक बीजेपीच्या IT sell जे आहा, बीजेपीन जे पोसून दवरलेले आहात पळय भितर 10-15 जाणांक फेक एकाउंट करून, हे सगळ्यांक हांव बरे तरेन वळखता, कारण हांवूय तेंच्या वांगडा आसलो. तेंकां जितले बरे तरेन हांव भितरसून वळखता पळय, ते दुसरो कोण वळखोंक शकना. तेंचे हे IT sell आहा पळय, तेंचे हे फेक एकाउंटवाले आहा, हो दुसरो क्रिस्तांव भुरगो घालता ना. We will kick that Hindu dogs म्हणटा. म्हणजे कितें, जाती भितर आमकां लडयात. एक लक्षांत धरात, आमी ल्हानसून ज्या मेरेनसून आमी जल्माक येयल्या तेन्नासून पळयता गोंयांत खास करून हिंदू आनी क्रिस्तांव भाईचारान आनी भावपणान जे रावल्ले आमी चवथीक ते आमगेर येता, आमी तेंच्या फेस्तांक वयता, आमी तेंच्या लादायनी वयता. पेडणे सारकिल्ल्या गांवांत वयशे जाल्यार आयजूय क्रिस्तांव लोक आमच्या भजनान बसता. ही संस्कृती जी आहा गोंयची, हिंदू क्रिस्तांव एक रावपाची, हे भारतीय जनता पार्टीन असले कितलेय फटींगपण केले जाल्यार आमी ही सोडचे ना. आमी सगळे मेळोन वांगडा वयतले. आमकां गोंय चलोवपाक जाय, आमकां पर्टिक्युलर धर्म आनी बाकीच्यो गोश्टी चलोवपाच्यो ना. जे फटकिरे धर्माच्या नांवार जे करता ह्या लोकांक आमी खंयसरूच भीक घालपाची ना, हेंच्या बळी पडपाचें ना. तेका लागून हांव अशें आस बाळगिता की येणाऱ्या काळान जे आमी आसतले थिवी मतदारसंघांतसून, खास करून हांव थिवी मतदारसंघ म्हणटा कित्याक आयज आमी अस्नोडें गांवांत आहा आनी ह्या अस्नोडच्या केडीसी हॉलान जे आमी जमल्या, अजून कोड लागोंक ना पूण इलेक्शनाचो आवाज येवपाक लागलो. एकूच गोश्ट करात, जे खरे स्वाभिमानी ज्यांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक ह्या गोंयांत रुजयल्ली, ह्या अस्नोड्यान रुजयल्ली, ह्या थिवी मतदारसंघात रुजयल्ली, 1980 पासून ज्या लोकांनी काम केल्लें, आयज काँग्रेसीच्या लोकांक भितर घेवन आमचे जे ओरिजिनल अटल बिहारीच्या वाजपेयीच्या उल्याक आसत, प्रमोद महाजनाच्या उल्याक आसत किंवा मनोहर भाईच्या उल्याक आसत, तुम्ही सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीक जमलेले, जुळलेले, आपल्या घामा कश्ट गाळून, घामाचें उदक करून, रक्ताचें पाणी करून म्हणटा तसो हो भारतीय जनता पार्टी तुमी वयर काडलो. आनी आयज कितें जालें, आयज भारतीय जनता पार्टीन काँग्रेसीन निवडून येयल्लो, भितर गेलो. हांगासरूच न्हू, हेच 15-20 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जाल्लें आहा. आयज खरी जी खरे कार्यकर्त्यांचेर अन्याय जाल्लो आहा. हांव हांगासरूच उलो मारता सगळ्या गोंयच्या समस्त भारतीय जनता पार्टीच्या ओरिजिनल कार्यकर्त्यांक, ज्यांच्यांनी आपल्या घामाचें पाणी करून ही पार्टी वाडयली, असल्यांनी हे आयज भ्रश्ट भारतीय जनता पार्टी प्रमोद सावंताच्या सरकाराक जी डुप्लिकेट बीजेपी आहा, मनोहर पर्रीकरा उपरांत हेंच्यांनी सगळीं तत्वां बित्वां सोडून घातली, अटल बिहारी वाजपेयी उपरांत हेंच्यांनी सगळीं तत्वां सोडून घातली, असले ह्या डुप्लिकेट भारतीय जनता पार्टी गोंयचे हातमार जर करतले जाल्यार हांव समस्त भारतीय जनता पार्टीच्या ओरिजिनल कार्यकर्त्यांक उबे मारता, उलो मारता गोंयभरच्या, येयात येयात आनी आमच्या वांगडा जोडात. धर्माचें राजकारण नाका, जातीचें राजकारण नाका, आमी खरें सेक्युलरिजम कितें आसता तें गोंयभर दाखोवन दितले. आनी हांव म्हज्या ह्या उल्याक तुमी जोडचे आनी हे भ्रश्ट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक घरा तुमी धाडटले ही हांव अपेक्षा बाळगिता तुमचे वचून. हांव चड वेळ उलयना. आयज आमच्या भितर ममता दिदी आहा. कोणूय म्हणटलो ममता दिदी आयज सीएम आहा, 3 टर्म सीएम आहा. सीएम अशीच जावंक ना. ममता दिदीक तुमी 3 टर्म सीएम म्हणून मारता, ती आयज बांगला वेस्ट बेंगलची सीएम आहा इतलेच जाणात तुमी. पूण ममता दिदी 7 फावटी लोकसभा पार्लमेंट मेंबर आसा. 7 टर्म म्हणजे उणी उणी 35 वर्सां फाटीसून ते पार्लमेंट मेंबरा 4 फावटी सरकारान तिणेन देशाच्या सरकारान भारताच्या सरकारान तिणेन मंत्रीपद पुसयल्लें आहा. वेगळे वेगळे ती सांगतली. तिचो जो इतिहास आहा ती बेश्टीच जावंक ना. काल ती उलयताली बाणावले, हांव आयकतालो. ती म्हणटा आपल्या बॉडी पार्टार एकूय असो जागो ना जेका ऑपरेट करूंक ना. खूब त्रास, खूब संघर्श केल्लो आहा तिणें. संघर्शा बगर कोणाचें जीवन आसना. आयज संघर्श करून ती ह्या हुद्द्यार पावल्ली आहा. तिका जो मोग आहा गोंयकारांचो आनी गोंया बद्दलचो तेका लागून तिचे तिणें आमचेर लक्ष घातलां. कित्याक हांगासर जे ऑपोजीट जे आसले काँग्रेसीचेच आमदार वचून सगळे बीजेपीक मेळना फुडें कितें कितें तरी ऑप्शन जाय न्हू. सो आयज ती त्या ऑप्शनाच्या रुपान हांगासर आमकां मेळ्ळी आहा. तिचें काम वेस्ट बेंगलान सरकारा भितर कशें आहा ती सांगतली, बरे तरेन तुमकां सांगतली. पूण हांव एकूच आमी आयज हांगासर एकूच निश्चय करया. हांव चड वेळ घेना, म्हाका अशें 5 मिनटां दिल्ली उलोवपाक, कारण आमी खरें म्हणशें जाल्यार तिका आयकपाक येयल्ले आहा. पूण एकूच निश्चय करया की येणारी जी फेब्रुवारीन हांगासर इलेक्शन जातलें थिवी मतदारसंघानूच न्हू तर गोंय भरसून अशी जागृताय करया. तृणमूलच्या नांवान, टीएमसीच्या नांवान आमकां एक चळवळ करपी महिला मेळ्ळी आहा. चळवळ करून जिणें आख्या आपल्या बंगालान आनी देशान जे नांव कमयतलें असली आमकां जी महिला मेळ्ळी आहा तिच्या वांगडा तिच्या पावलार पावल दवरून फुडें वचचें आनी भारतीय जनता पार्टीच्या भ्रश्ट सरकाराक घरा धाडया. इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. Thank you भाई. तुमची मोलादीक उतरां आयकून म्हाका दिसता कोणाच्या मनान जर कितें दुबाव आसा जाल्यार तो म्हाका दिसता दुबाव आयज ना जातलो. आनी हांव थिवेकारांच्या वतीन तुमकां सांगूंक सोदता की आमी तुमची सीट हाडून दितली. आतां हांव आमची सर्वे सर्वा जी आसा टीएमसीची ममता बॅनर्जी दिदी यांच्या हांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी 2 उतरां सांगची. किरणजी, कविता, आल्बर्टो, फेलियो साहब, Rajya Sabha MP Derek O'Brien, Rajya Sabha Trinamool Congress leader Mahua Moitra, Lok Sabha MP and Goa in charge Abhishek Banerjee, general secretary All India Trinamool Congress Committee, mister Ashok Tomar from Haryana, mister Rajesh Gupta from Uttar Pradesh. All the leaders are sitting here from Kiran's and Kavita's, the friends, our workers, our delegates, and आप लोग जो नीचे में बैठे हैं, including my press media friends, मैं आप लोगों को बहुत बहुत आभारी हूँ. नमस्कार आप लोगों को, नमस्ते. आप लोग अच्छा रहे. आप लोगों को, धरती को मैं सलाम करती हूँ, मैं सैल्यूट करती हूँ, इसी के लिए कि बाला राया मारपाट जो freedom fighter, first freedom fighter in Goa, यही मिट्टी का है. मैं उसको सैल्यूट जरा बोल के तो इधर में आई हुई है. आप लोग भी तृणमूल कांग्रेस का ओर से you just fly your flag to respect. Let us stand, let us give a standing salute to all the freedom fighters of Goa who liberated Goa 19, it will be 60 years. So let us give our salute, our solidarity to all the freedom fighters of Goa and all the martyrs. Thank you so much. Thank you so much. We must remember them. We should not forget it. मैंने सोचा कि रविंद्रनाथ टैगोर ने, Kiran mention so many things, Rabindranath Tagore ने जब जातीय संगीत नेशनल एंथम लिखा, तब लिखा था पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग हिंदू बौद्ध सिख जैन पारसिक मुसलमान और ख्रिस्टानी। जब राज्य का नाम लिया था तब गोवा का नाम था, इसी के लिए नहीं था कि तब गोवा सॉलिडारिटी लिबरेशन नहीं, लिबरेटेड नहीं हुआ था। 1947 का पहले, आज़ादी का पहले रविंद्रनाथ टैगोर ये नेशनल एंथम लिखा था। और गोवा लिबरेट हुआ, हमारा देश हुआ 1947 में, और गोवा हुआ आज 60 इयर्स होने वाला है 19 दिसंबर को। लेकिन हम लोग हमारा पता है कोलंबो हम लोगों ने इतिहास में पढ़ा। We the student of history and we the students of all the classes, we know how Portuguese came to Colombo, and from your place it is very nearer, it is not that far. So this is a historical place. You have created so many history. Even that day I went to my favorite church where Saint Xavier's, the body is lying there. In my city, Saint Xavier's College is there. In my city, I have given Saint Xavier's University the land. They have started Saint Xavier's University. They have so many schools. So I remember Goa like anything, because Goa, if the Churchill Brothers Football Club, you have the Goa FC Club, and Bengal, you see the similarity. We have the Mohammedan Club, Mohammedan Sporting, East Bengal Club, Mohan Bagan Club, and so many. We love football, you love football. We love peace, you love peace. We love folk songs, you love folk songs. The similarity is there. You have a sea, we have a sea. Your sea is beautiful, colorful. The international tourists used to come. आते हैं आपको गोवा में कितना सी बीच है, हमारा उधर में भी एक सी बीच है, हमारा दीघा है, हम उसको डेवलप किया। और साथ साथ में हमारा गंगा सागर भी है, जिसमें 30 लाख लोग जाते हैं कुंभ मेला का माफिक। हर साल गंगा सागर मेला में आते हैं गंगा माई की पूजा करने के लिए। हम लोग वोट का टाइम में गंगा में पूजा नहीं करते हैं। वोट का टाइम में जाके मोदी जी ने डूब दिया। वोट आता है तो वो कुछ करते हैं, वोट आते हैं तो कभी उत्तराखंड में मंदिर में बैठ जाता है तपस्या करने के लिए। वोट आते हैं तो खुद अपने पुरोहित हो जाता है। हमारा एतराज नहीं है, करने तो उसका फ्रीडम है, लेकिन पूरा साल कहाँ है? जो देश में गंगा बहते हैं और देश में गंगा पे यूपी गवर्नमेंट कोविड का डेड बॉडी फेंक देता है। गंगा माई को अपवित्र किया है। कितना कोविड में मरा है उसका कोई नंबर नहीं रखने के लिए गंगा में फेंक दिया। जो गंगा का पानी को मैं हम लोग पवित्र बोलता है, गंगा को हम माई बोलता है। जो देश में गंगा बहते हैं तो देश में बीजेपी लोगों ने कोविड का डेड बॉडी फेंक दिया और गंगा में। हम लोग इसको पसंद नहीं करते हैं। किरण बोल रहा था, मैं कोंकणी समझता है लेकिन बोलने नहीं पाता है। मैं ये जरूर समझ समझते हैं, हम सब लैंग्वेज समझते हैं एक्सेप्ट तमिल एंड मलयाली। हमारा बंगाल का साथ मिल है, आपका बहुत भाषा है। आप अमी कहते हैं, अमी, अपनी, आमी, तुमी, बहुत सारे भाषा हैं। कुटुंबो, ये सब आपका भी लैंग्वेज है, हमारा भी लैंग्वेज है। एक किरण आपका भी इधर में है, हमारा उधर में भी है। सुदीन आपका उधर में भी है, हमारा इधर में भी है। कविता आपका उधर में भी है, मेरे को उधर में भी है। तो मैं कविता का एक बोई भी लिखा, मेरे को एक कविता बाई में 1000 कविता है। इसी के लिए आपका नाम पे, आपको खाना पे, आपका कल्चर को, आपको हेरिटेज को हमारा कोई दिक्कत नहीं है। खाली देखना है, वो कहते हैं हम बंगाली है, तुमका क्या है? वो तो गुजराती है, हमको भी कहता है वो क्यों गुजराती है इधर में आएगा। अगर एक गुजराती पूरा देश में जा सकता है तो एक बंगाली नहीं जा सकता है। अगर एक बंगाली नेशनल एंथम लिखता है तो एक बंगाली गोवा में नहीं जा सकता है। गांधी जी को हम लोग नेता मानते हैं, कभी सोचा क्या गांधी जी बंगाली है, ना नॉन बंगाली है, ना गोवानीज है, ना यूपी का है। देश का नेता वही होता है जो सबको लेकर चलते हैं, इसको देश को नेता बुलाता है। ये लोग क्या देश का नेता बनेगा? आप लोग भी गुजरात से चलाता है, गोवा गुजरात से नहीं चलेगा, गोवा दिल्ली से नहीं चलेगा, गोवा का आदमी गोवा चलाएगा। ये आपको याद रखना है। हमारा ये लड़ाई, हम आपको इधर में राज करने नहीं आएंगे। हम चाहते हैं गोवा, गोवा गोवा के लिए होगा, गोवा का आदमी गोवा चलाएगा, गोवा का आदमी गोवा को आजादी से काम करने देगा, गोवा का हेरिटेज रक्षा करेगा, मछुआ भाई को रक्षा करेगा, वर्कर को रक्षा करेगा, ट्रांसपोर्ट वर्कर को रक्षा करेगा, महिलाओं को रक्षा करेगा। स्टूडेंट्स के लिए हम स्टूडेंट्स कार्ड देंगे, हम बाद में बताएंगे। हम यूथ के लिए करेंगे, बेरोजगारी दूर करेंगे, गोवा को खेती अच्छा चले हम कोशिश करेंगे, गोवा का फ्रूट मार्केट अच्छा चले हम कोशिश करेंगे, गोवा का एनवायरनमेंट अच्छा चले हम जरूर कोशिश करेंगे। गोवा का पोटेंशियलिटी ज्यादा है। बीजेपी तो साल भर गोवा चलाते हैं। लास्ट 5 इयर्स पहले जनता ने तो उनको वोट भी नहीं दिया था, मैंडेट भी नहीं दिया था, लेकिन उन्होंने मैंडेट को बेच दिया था, मैंडेट को बेच के खाया, मैंडेट को खरीद लिया रुपया से। इसी के लिए जनता ने जो नहीं चाहा वही हुआ। हमारा कांग्रेस पार्टी का साथ कोई झगड़ा नहीं है, लेकिन एक बात साफ है, आने लास्ट टाइम तो कांग्रेस को ही मिला था, वो लोगों ने क्यों गवर्नमेंट नहीं कर पाया, क्यों बीजेपी को गवर्नमेंट करने अलाउ किया? इसी के लिए हम लोगों ने जो बीजेपी को फाइट करने चाहते हैं वो हम लड़ेंगे, फाइट करेंगे, अगर मरने हैं तो मरेंगे, लेकिन हम फाइट करते जाएंगे। एमजीपी पार्टी, हमारा पार्टी तृणमूल कांग्रेस, एक साथ में हम लोग अलायंस बना लिया। किरण को पार्टी नहीं आया, ठीक है, लेकिन किरण कविता सब लोग उसको पार्टी को सबको लेके चलाया। ये भी एक ग्रेटर अलायंस हो गया तृणमूल कांग्रेस का। इसी के लिए आज तृणमूल कांग्रेस ही ऑल्टरनेटिव है। तृणमूल कांग्रेस एमजीपी और जो है एक ही ऑल्टरनेटिव है, यही विकल्प है। गोवा में यही आने वाला दिन आने वाला है। They will be the winners. BJP के हटाना है तो इसको मजबूत बनाइए। देखिए हमारा स्लोगन है खेला जटला, खेल जटला। जट लो, खेल जट लो, खेल जट लो। बंगाल में भी हुआ, यूपी में भी होगा, पंजाब में भी होगा, गोवा में भी होगा, बीजेपी नहीं आएगा। आपको पता है कभी कभी हिंदू मुस्लिम करते हैं, सिख ईसाई करते हैं। अरे भाई हम भी हिंदू हैं, लेकिन हम क्या हिंदू है इसी के लिए हम ईसाई को नहीं पसंद करेंगे? हम ईसाई है इसी के लिए हिंदू का घर में नहीं जाएंगे? हम तो चाहते हैं कुरान, पुराण, वेद, वेदांत, बाइबल, त्रिपिटक सब हमारा धर्म ग्रंथ है। ग्रंथ साहेब जिंदा बेस्ता सब भी पढ़ना है हमको। ऋग्वेद मालूम है, यजुर्वेद मालूम है, अथर्ववेद मालूम है, रामायण मालूम है, महाभारत मालूम है। श्री कृष्ण ने कहा था कि कौरव को जाना है। आज भी हिंदुस्तान कहते हैं बीजेपी को जाना है, उसको देश से जाना है। अगर देश से जाना है तो उसको शुरुआत कौन करेगा? Who will bail the cat? You bail the cat. हम लोगों ने बंगाल में cat, we have already bail the cat. आप लोगों को भी करना है। मेरे को बहुत काम पड़ा है, लेकिन तब भी हम गोवा में पहले भी आया, अभी भी आया, इलेक्शन का टाइम में भी आएंगे। इसी के लिए कि हमको शासन करने का, राज करने का मतलब नहीं है। मैं चाहती हूँ देखने के लिए हमारा गरीब भाई बहन अच्छा से रहे, हमारा ट्रांसपोर्ट वर्कर अच्छा से रहे, हमारा मछुआ भाई बहन अच्छा से रहे, हमारा ट्राइबल भाई बहन अच्छा से रहे, हमारा स्टूडेंट्स अच्छा से रहे, हमारा यूथ अच्छा से रहे, हमारा किसान अच्छा से रहे, हमारा मजदूर अच्छा से रहे, और हमारा गोवा का कल्चर अच्छा से रहे, गोवा का लैंग्वेज अच्छा से रहे, गोवा का टीचर अच्छा से रहे, गोवा का प्रोफेसर अच्छा से रहे, गोवा का डॉक्टर्स अच्छा से रहे, गोवा का प्रेस मीडिया अच्छा से रहे, गोवा का हर जनता अच्छा से रहे। गोवा एक स्मॉल स्टेट है लेकिन ब्यूटीफुल स्टेट है। आप देखा लिएंडर पेस पूरा सारा विश्व में एक ही है, हर जगह में नहीं है। वो भी हमारा पार्टी का ब्रांड एम्बेसडर है। शाहरुख खान हमारा पार्टी का ब्रांड एम्बेसडर है। हम सबको लेके चलते हैं। हम खुद ब्राह्मण घर में जन्म लिया, लेकिन हम को भी नहीं कहता हम हिंदू है और मुस्लिम है। हम सबको पसंद करता। हम ऐसा परिवार से आए हुए हैं कि हमारा पिताजी माताजी को भी नहीं कहते कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई में फर्क करो। सबको लेके चलना हमारा काम है। हर भाई बहन हमारा भाई बहन है। हर आदमी का खून एक ही होता है। आप हॉस्पिटल में जाओ, अगर कोई ब्लड डोनेशन आप करते हैं, जब ब्लड डोनेट करते हैं नाम लिखा जाता है, लेकिन ब्लड जब हॉस्पिटल में ब्लड बैंक में जमा होता है कोई आइडेंटिटी नहीं रहता। अगर किसी को ब्लड का जरूरत है तो हिंदू को ब्लड ईसाई का उधर जाता है, ईसाई का ब्लड मुस्लिम का उधर जाता है, मुस्लिम का ब्लड पारसी का उधर जाता है, पारसी का शरीर में जाता है, जैन का शरीर में जाता है। जैसे गोवा में आप भी कहते हैं गणपति बाप्पा मौर्या, हम बंगाल में भी कहते हैं गणपति बाप्पा मौर्या। जैसे आप गोवा में कहते हैं God is great, we also say may God bless all of you. Festival is coming, Christian festival. I used to celebrate this festival in my state also. 20th December will be celebrated. That Derek O'Brien, myself, Abhishek, all will be there. We do the Durga Puja, we do Kali Puja, we do Jagadhatri Puja, we do Ganapati Puja, we do Shiv Puja, we do Ganga Puja, we do Chhath Puja, we do Eid, Eid Mubarak, we do Baradin, सब करते हैं हम लोग। आदिवासी का प्रोग्राम में भी जाते हैं। They have their Johar Than, Majhi Than, उसको भी हम पसंद करते हैं। तो इसी के लिए मैं ये बात कहने चाहूँगी कि let the flag fly. You give me a message that you are ready. Are you ready to win the election? Are you ready to win the election? Then say yes. Do you want to win the election? Do you want to defeat the BJP? Then be ready. The flag is flying and Goa mother is smiling. Flag is flying, Goa sunrise is flying, smiling. And Goa में जब सनसेट होगा तो बीजेपी का सनसेट पहले गोवा से होने वाला है। आने वाला दिन ये आपको ख्याल में रखना पड़ेगा। मैं इन्हीं शब्दों को साथ किरण, कविता, अल्बर्टो, लिएंडर, फेलिरियो, जितना भी हमारा नेता लोगों ने है, सब लोग एक साथ मिलके हम कहने चाहती हूँ कि गोवा गोवांचे दोन गोवांचे सकाल, दोन गोवांचे काल, गोवांचे नवी सकाल, दोन फुलाचो काल, दोन फुलाचे काल, गोवांचे नवी सकाल, इसको ले आना है। क्या ले आएंगे? फाइट करेंगे, लड़ेंगे, डरेंगे नहीं। जीतने का हिम्मत है तो फिर फ्लैग लगा के कहो, this is the land for freedom fighters. चलो हम डेडिकेट करते हैं this time our freedom movement, our धरती, our motherland. And let me see my Goa is smiling, my sister is smiling, my brother is smiling, my mother is smiling, my all the people are smiling. I just want to see it. मैं इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों ने इतना प्यार दिया, शुभकामना दिया, आशीर्वाद दिया, ब्लेसिंग्स दिया, दुआ दिया। मैं आप लोगों को आभारी हूँ। आप लोग सबको समझाइए, दुकानदार टू दुकानदार, स्कूटर टू ट्रक, ट्रक टू किसान, किसान टू स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स टू महिला, हम सबको लिए करेंगे। हम गोवा में राज नहीं करने के लिए आएंगे, लेकिन गोवा का भविष्य हम बताने के लिए आएंगे, गोवा का भविष्य तय करने के लिए आएंगे, गोवा का डेवलपमेंट का प्लानिंग करने के लिए आएंगे। कि हमारा करने का एक्सपीरियंस है। हम 7 टर्म एमपी थे, 7 टर्म्स। मैं 2 दफे रेल मिनिस्टर थे, मैं कोल माइंस मिनिस्टर थे, मैं वुमेन चाइल्ड मिनिस्टर थे, मैं यूथ स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे, 3 दफे चीफ मिनिस्टर थे है। इसी के लिए मेरे को एक्सपीरियंस और कोई आदमी से ज़्यादा है। बंगाल में हम जैसे बंगाल को आगे बढ़ाया, हम गोवा को भी आगे बढ़ाएंगे। ये हमारा वादा है, ये हमारा प्रॉमिस है। I can give you this promise. इन्हीं शब्दों को साथ मैं आप लोगों को अभिनंदन करती हूँ। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। तृणमूल कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, गोवा जिंदाबाद। जय गोवा, जय गोवा, जय गोवा। आप लोग सब अच्छा रहे, बहुत बढ़िया रहे। फिर मैं मिलेंगे, लेकिन हमें जरूर देखना चाहते हैं कि किरण जी, कविता जी, साथ में फेलियो जी, डेरे, अभिषेक, महुआ, हमारा प्लेयर से लेके सब एक साथ में रहे। आप खड़ा हो जाओ नेशनल एंथम के लिए। अच्छा, एक मिनट, एक मिनट। खेल जाटलो, खेल जाटलो, क्या इसको आप लोग लेके पाएंगे? अच्छा देखो, हम फॉर्म देता है, देखता है आप कैसा फुटबॉल को पसंद करते हैं। खेल जट लो बीजेपी का खिलाफ में, चलो खेला शुरू होता है। जी तो Yeah, yeah. कित्याक सांग एक दवर म्हण सांग बॉल हय. सीधा shot, how to bolt out BJP. अभी नेशनल एंथम होंगे, आप लोग मेहरबानी करके हाथ जोड़ करके अरे सर नेशनल एंथम में भाग लीजिए। देश को सम्मान दिलाने के लिए, फ्रीडम फाइटर को, गोवावासी को, सबको। जन जन मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग, तब शुभ नामे जागे, तब शुभ आशीष मागे, गाहे तब जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। जय बोलो बोलो जय जय मातरम मातरम मातरम। जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय गोवा जय गोवा जय भारत जय बांग्ला, सबको जय हो।